आयज आम्ही काँग्रेसाचे वांगडी प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक आयज आमचे कुट्टायेन जो आमचो गांव जे व्हडले व्हडले लीडर आशिल्ले टीबी कुन्नी आशिल्ले अशें करून जायते पॉलिटिकल लीडर्स सोशल लीडर्स रिलीजियस लीडर्स अशें करून आमचे कुट्टायेचो नाव आयज वयर आसताले पूण फाटल्या 3 वर्सां आमी पळयलेले आसा की कुट्टायेचे गांवांनी एवरीथिंग अंडर द सन इलिगलिटी जालेले आसा। आमी पळयलेले आसा की चेन स्नॅचिंग इन्सिडेंट पळयलेले आसा, घरा भितर येवन चोरी जाता, बायक्यो चोरी जाता, हिंगा मर्डर जाता, हिंगा पुलिसाचेर फार मारता, हिंगा 100 कोटीचे गॅमलिंग स्कॅम जाता, तेलंगणाचे पुलीस येवन हिंगा इन्व्हेस्टिगेशन करता, सगळे अंडर द सन हिंगा जालेले आसा। आता फाटले 9 म्हयन्यान आमी पळयलेले आसा की बिट्स बिलानी कॅम्पस जे भुरगे आख्खे इंडियेचे बरे शिकलेले भुरगे ह्या कॉलेजीन शिकपाक येता आनी फाटल्या 9 म्हयने 4 भुरगे आयज मेले। आता आमी सरकाराक विचारपाक सोदता, स्पेशली द होम मिनिस्टर, हे 4 भुरगे मेले कशे आनी हे कित्याक लागून मरता? हे ड्रग्साक लागून मरता काय, या इलिगल सोरो मेवता म्हणून हिंगा मरता काय, या एकाडेमिक प्रेशर आसा म्हणून मरता काय? सो हेजेर आमी थरर इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय कित्याक ह्या वाठारांनी आमी पळयलेले आसा की डुप्लिकेट सोरो ड्रग्स हे सगळ्याक मेवता आनी आमी गोंयचे सीएमाक आयज बरयलेले आसा, गोंयचे सीएमाक बरयले आसा, डीजीपीक बरयलेले आसा, कलेक्टराक बरयलेले आसा आनी तशें करून आमचे वेर्ना पुलीस स्टेशनूय बरयल्ले आसा की आमकां कुट्टायेच्या लोकांक आमी डिमांड करता की SIT प्रोब जावचो कित्याक हिंगा बॅक टू बॅक जेन्ना लोक मरता खंय ना खंय सरकार कोर्तालीचें नांव गोंयचें नांव आयज पिड्यार जाता। सो आमी सरकाराक थरो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सांगता आनी जे आयदर वेदर इट इज एकाडेमिक, वेदर इट इज बिट्स बिलानी कॅम्पस ऑर आउटसाइड द कॅम्पस, जे कितें चलता म्हाका दिसता हेजेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी आयज ज्या माय पायक आयज धपको भरलेलो आसा, आयज आमची भुरगीं आयज भिलेलीं आसा, हे पळयता की आयज भुरगे कॉलेजीन वयता आनी मरण परत येता, हे चल्लां कितें? सो आमी सरकाराक परत विनंती करता, स्पेशली गोंयचे सीएमाक, की आमकां SIT प्रोब जावचो, हे 4 जे भुरगे मेलेले आसा हेजेर थरर इन्क्वायरी जावन लोकांक तेंचे पेरंट्सांक आनी गोंयच्या लोकांक एक जस्टीस दिवपाक आमी ह्या सरकाराक विनंती करता। बिट्स पिलांनी हातून आतां 14 भुरगो मेळ्ळा जो मेलो, हे तातून रिजन कितें आसतलें? 4 भुरगे मरप म्हळ्यार हे फोकाणा न्ही। हे जो आमचो कुट्टाळेचो जो गांव आसा हातून आमचे व्हडले व्हडले लिडर्स आशिल्ले, जशे की हो आमचो पिलांनी जी आसा एक व्हडली टॅक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूट, बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी, इट इज वर्ल्ड फेमस। आख्ख्या संवसारान हे इन्स्टिट्यूटाक वळखतात लोक आनी हातूंतले जे भुरगे पास जातात तांकां व्हडले व्हडले कंपनीज जावं ते इंडियन नाल्यार युरोप नाल्यार US तांकां जॉब मेळटा, पेइंग लॅक्स ऑफ सॅलरी। सो हाऊ इज दीस हॅपनिंग इन सच अ रिनाउड? एक वर्सान कशें मरतात ही चौकशी जावपाकूच जाय आनी आमी डिमांड करतात की हांगा एक SIT प्रोब जावन आनी फायंड आउट करून हे भुरगे वाय दे आर डायिंग, मीन्स इज इट बिकॉज ऑफ academic pressure, is it because of ragging, is it because of drugs as some people have been saying, or liquor or whatever? Because हे भुरगे खंय खंय हांगा भोंवता, तेंचे माय पाय तांकां धाडटा तितले पयस हांगा तांकां शिकपाक आनी 24 hours कॅम्पसान भितर आसतात आनी म्हणटा ते भायर थोडे टायम तांकां येवपाक वचपाक अलावड आसा। आतां ते येतात वयतात पूण जे तेंचे मेन जे इन्स्टिट्यूशन मॅनेजमेंट आसा तेणी तांकां सांबाळपाक जाय आपल्या भुरग्याच्या भशेन, कित्याक तेंचे पेरंट्सांनी तांकां फूल ट्रस्ट दिवन तांकां हांगा दवरल्यात एंड दे पेइंग व्हेरी। सो वाय इज इट दॅट दीज इंटेलिजंट क्लेवर स्टुडंट्स दे डाय हियर इन दिस सिच्युएशन? सो वी डिमांड that please have a SIT probe and find out what exactly is the problem here, and this should stop.